काल रात्री 12:30 सुमार आमचे सायडीकचे वड पडलो आणि झाडाचेर घराचेर पडलो. म्हजी मम्मी भितर आसली पूण आमी नासली. पूण मामीन फोन करून सांगलें की हें जालां म्हणून 12:30 सुमार. सकाळीं आमी कॉल केलो, मागीर फायर टीम आयली. अरावंड 11 o'clock हे आयले ते, तेंच्यांनी कातरून दिला. सद्या डॅमेज जाल्ली आहा, पूण कितली डॅमेज जाल्या ती सद्या आमकां एस्टिमेट नोका कितलो डॅमेज जाला तो. आनी कितें कितें एक्चुअली जालां वयर वयले रुफींग आमचें मातशें मोडलां, नोये मोडला. सकयले वड मोडला, पूण आनी दुरीग थोडे पडला भितर. अरावंड 11 सुमार आमकां कॉल येयले की वडाचो एक खांदो घराचेर पडला म्हणून. सो आमी इमिजिएटली वीथ माय क्रू मिड आउट गेले हांगा हल्डोना. आमी येवन पळयता जाल्यार हांगा की एक वडाचो व्हडलो खांदो घराचेर पडलेलो आसलो. सो आमी इमिजिएटली आमचे कटर मशीन बी घेवन आमी ते क्लियर केले. मातशें रिस्की आसले, भुरग्यांनी मातशें आमचे फायर फायटरांनी मातशें एफर्ट घेवन सगळें ते क्लियर केले आमी. लॉस कितलो आसतलो? ऑलमोस्ट म्हाज्या हिसपान आतां एक 25,000 to 30,000 अशें दिसता म्हाका. कॅज्युअलिटी कोण आसलो घरान? घरान ती तेजी मामी आसली खंय. ते एक्चुली सकाळीं पडला तो 5 कितें, तेजी मामी आसली. सो मागीर तेंच्यांनी येवन आमकां फायर ब्रिगेडीक कॉल केले. आमकां कॉलाक खूब आसल्या कारणान आमी मातशें हांगा इकरांक पावले. Like, subscribe, and get notified.